सर सद्याक एक न्यूज आयिल्ली आहा त्या न्यूजाचेर तुमकां कितें सांगचें धर्मेंद्र सराचेर आनी हांगासर आमी पळोवंक शकता इफ्फीच्या एक वेन्यूचेर एक मोटर बायक आहा ती शोले पिक्चरान यूज जाल्ली आहा आनी फ्रेंडशिपाचेर हे आहा तेचेर थीम तो कितें सांगचें दिसता सर तुमकां? आज जी दुखेस्त खबर आसा ती म्हणजे आमच्या भारतीय सिनेमांतले खूब मोठे लेजंडरी एक्टर आनी जांकां आमी हिमॅन ऑफ इंडियन सिनेमा म्हणून वळखतात अशे धर्मेंद्रजी हांचें आज दुख्खद निधन जालें। आनी धर्मेंद्रजी हे अशें व्यक्तिमत्व जे फक्त एक्टर म्हणून तांचे कडेन पळोवंक जायना जाल्यार ते प्रत्यक्ष सिनेमा जगले स्वता। जाणी फक्त काम करूंक जाय म्हणून एक्टिंग केलें इतल्या पुरतें न्ही तर तांचें पुराय आयुश्य तांचें पुराय जीण जी आसा हातूंत भितर सगळी सिनेमाक समर्पीत अशी तांची ही जीण आशिल्ली। आनी म्हाका दिसता तांकां आर्गां जी आमी आज ओंपपाक सोदतात ही एक कोणाक हरशीं आमी जशीं आर्गां ओंपतात तशी न जाता सिनेमाशी संबंदीत सिनेमाक समर्पीत आनी तांचें जें सिनेमा खातीर समर्पीत जीवन आशिल्लें ह्या जिवनाक समर्पीत अशींच ट्रिब्यूट्स अशींच आर्गां आमी ओंपपाची गरज आसा। आनी ताका लागून सुद्दां आमी जरी आज दुखेस्त गजाल घडल्या म्हणून आमी जितले आमचे एंटरटेनमेंट प्रोग्राम आशिल्ले किंवा सेलेब्रेटिव्ह म्हणजे सेलेब्रेशन करपाचे जे कार्यक्रम आशिल्ले ते सगळे आमी आज रद्द केल्ले आसात। उदाहरणार्थ आमच्या भायर प्रॉमिनाडाचेर स्टेज घाल्ली आसा थंय लायव्ह बँड्स असतात। आमी रोमटा मेळाच्यो स्पर्धा घेतात ताका लागून दर दिसा 2-2 रोमटा मेळ येवन परफॉर्म करतात ते जावं किंवा आमच्या जे पळय ओल्ड GMC बिल्डिंगेचे मुखार स्टेज आसा थंय आमी फोक डान्सिसांचे परफॉर्मन्स दवरतात। हे सगळे कार्यक्रम आमी आज रद्द केला पूण फिल्म स्क्रिनिंग्स म्हणजे इफीच्या सकयल जितली स्क्रिनिंग्स आसात ही स्क्रिनिंग्स आसात ती अनइंटरप्टेड चालू उरतली। ताका 2 कारणां आसात। एक म्हणजे जगभरांतल्यान वेगळे वेगळे पयसुल्ल्यान वेगळे वेगळे देशांतल्यानूय बी जे लोक हांगा फिल्मा खातीर म्हणून आयिल्ले आसात तांची गैरसोय जावची न्ही आनी त्याच बरोबर ज्या मनशान ज्या व्यक्तिमत्वान स्वता आपलें पुराय आयुश्य फिल्मा खातीर समर्पीत केलें ताजे आमी जेन्ना ताका आर्गां ओंपतात तेन्ना ती फिल्म सोडून जावंक शकना। ताका लागून फिल्मांची स्क्रिनिंग्स आनी बरे बरे फिल्मांची स्क्रिनिंग्स हांगा करप हें एक प्रकारे तांचे खातीर आर्गां ओंपपाचें एक म्हाका दिसता एक बरी पद्दत आसा। ताका लागून स्क्रिनिंग्स ही सगळीं हांगा चालू आसात पूण एंटरटेनमेंटाचे आनी सेलेब्रेशनाचे पुराय कार्यक्रम आमी रद्द केल्ले आसात। धर्मेंद्रजी हें अशें व्यक्तिमत्व म्हाका स्वताक खूब फॉर्च्युनेट समजता। म्हाका म्हज्या आयुश्यान हांव जेन्ना मुंबय फिल्म इंडस्ट्रीन आशिल्लो तेन्ना प्रत्यक्ष तांकां मेळपाचें आनी तांचे बरोबर काम करपाची संदी तांचे बरोबर तशेंच सनी देओल बॉबी देओल हांचे बरोबरूय वेगळ्या वेगळ्या सिनेमांनी काम करता आसतना तांचे बरोबर काम करपाची बरी संदी म्हाका मेळ्ळी। हाजे खातीर हांव म्हाका स्वताक खूब भाग्यवान समजता आनी म्हजे स्वताचे तर्फे एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आनी तशेंच आमच्या गोंयच्या पुराय फिल्म मेकर्स कम्युनिटीचे तर्फे हांव तांकां मना काळजांतल्यान आर्गां ओंपतां। सलाम। सर तुमच्या फाटल्यानूच आमी पळोवंक शकता शोले पिक्चरान जी बायक यूज जाल्ली ती हांगासर आसा ताज्या बद्दल तुमकां कितें सांगचें दिसता आयच्या दिसा? एक्चुली आतां फक्त बायक आसा पूण खरें म्हणजे ह्या अंदूच्या इफीन शोलेचें पुनर्प्रकाशन हांगा जावपाचें आशिल्लें। शोलेन भितर काही चेंजीसूय करून म्हणजे ओरिजिनल त्याच प्रोड्युसरान त्याच हांणी हांगा परत शोले हो ताजें स्क्रिनींग जावपाचें आशिल्लें पूण हें जेन्ना ठरतालें तेन्नाच धर्मेंद्रजींचे भलायकेन बिघाड जालो भलायकी बिगडली तांची आनी ताका लागून मागीर प्रोड्युसर्स आनी NFDC सगळ्यांनी मेळून अशें ठरयलें की तांची भलायकी बिगडिल्ली आसा तांकांय हांगा आपोवपाचे विचार आशिल्ले पूण हें शक्य जावचें ना अशें जेन्ना दिसलें तेन्ना मागीर ताजें स्क्रिनींग हें ताजें कॅन्सल जालें आनी त्या निमित्तान शोलेच्या ह्या पूर्ण सेलेब्रेशनाच्या निमित्तान तांणी शोले पिक्चरान चलयल्ली ही बायक आनी हें पुराय सगळें वातावरण शोलेचें हांगा निर्माण करचें अशें ठरलें। ना जाल्यार ह्या वर्सा आमकां शोलेचें स्क्रिनींग सुद्दां पळोवपाची संदी मेळटली आशिल्ली आनी शोले म्हणटा तें अशें एक प्रोडक्शन
जे म्हणजे म्हाका दिसता फिल्म आमच्या भारतीय सिनेमाच्या इतिहासांतले एक आगळे वेगळें आनी जाणें वर्ल्ड रेकॉर्ड केलो की लॉंगेस्ट चलपी सिनेमाधरांनी चलपी अशें हें फिल्म ह्या फिल्माक तोड ना. आनी आयच्या परिस्थितीन जेन्ना आमी कंपेर करतात तेन्ना तर म्हणजे आज सगळ्यो साधन सुविधा सगळें आसून आमी बरी बरी फिल्मां करतात ही एक बाजू आसा. पूण त्याच बरोबर ज्या वेळार शोले तयार जाल्ले किंवा ज्या वेळार धर्मेंद्रजींची अन्य फिल्मांय जेन्ना तयार जाल्ली कितें परिस्थितीन ही फिल्मां तयार जातात. आज कशें आसा, आज गरमी आसली, एक्टरा खातीर बसपा खातीर वॅनिटी वॅन आसता, पूण तेन्ना शोले सारक्या शुटिंगाच्या वेळार जेन्ना विराण अशे ते जागे, गरमी, हातूंत सुद्दां तेन्नाचे एक्टर शियर डेडिकेशन आनी पॅशन हाज्या आधाराचेर जी फिल्मां करताले, आपलो प्राण ओतून जी फिल्मां करताले त्या फिल्माक खरेंच तोड ना. आनी अशा फिल्माच्या अशा ह्या काळांतलो असो एक लेजंडरी एक्टर आज आमकां सोडून गेल्लो आसा ही खरेंच आज फिल्म जगता खातीर, फिल्म इंडस्ट्री खातीर खूब दुखेस्त गजाल आसा. ओके सर. टाइम जाता, टाइम काढूया.